नमस्कार. दनपारच्या खबरांत राजेश नायकाचो येवकार. खबरो विस्तारांत. 37व्या नॅशनल गेम्सांत गोंयची पदकां जोडपाची वाटचाल. आतां मेरेन गोंयान 9 पदकां जोडलीं. 1 भांगरा, 3 रुप्यां जाल्यार 5 कांस्य पदकाचो आस्पाव आसा. पॅनकेक सिलाटनांत गोंयान 2 पदकां जोडलीं. मार्शल आर्ट प्रकार पॅनकेक कलात्मक रेणू दादल्या पंगडान आनी कलात्मक तुंगल बायल्या पदकान कांस्य पदकां मेळयलीं. गोंयचे येजवानकेंत जावपी 27व्या नॅशनल गेम्साक जनरल पब्लिकांक एक्रिडेशन कार्ड नासतना सगळ्यांक एंट्री मेळटली म्हूण सरकारान जाहीर केलें. एक्रिडेशन कार्ड आसा तांकांच नॅशनल खेळाचे सर्ती पळोवपाक एंट्री मेळटली. आतां सरकारान सगळ्यांक पळोवपाक उक्तें केल्या. 29 जाग्यांचेर नॅशनल खेळाची सर्ती जातले. आज रोजगार मेळाव्यांत आनीक 51,000 तरणाट्यांक अपॉयंटमेंट लेटरां मेळटलीं. देशांत 37 सुवातींचेर लेटर दिवपाचो सुवाळो जातलो. उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं तरणाट्यांक मार्गदर्शन करतले. नव्या जॉयनिंगांत उच्च शिक्षण, एटॉमीक एनर्जी, पोर्ट्स, संरक्षण मंत्रालय, महसूल खात्यांतले जॉबांचो आस्पाव आसा. जमीन बळकाव केशीचो चवकशी आयोगान सुनावणी घेवन रिपोर्ट केला. 2-4 दिसांत रिपोर्ट सरकार कडेन पावतलो म्हूण सुत्रां सांगता. पुराभिलेख खात्यांतले जमनीचे डॉक्युमेंट हांगचे थंय करून जमनी बळकावपाचे प्रकरणान गोंयभर खवदळ पडिल्लो. 51 केशी SIT कडेन पाविल्ल्यो. 2018 सावन वेव्हाराच्यो केशी, चडश्यो आसगांवच्यो. कितलोसोच फितूर सरकारी स्टाफ आनी दलालांक धरले. सगळे जामिनार. आतां आयोगाचो रिपोर्ट. According to sources, Commission of Inquiries investigating the case related with land grab has completed its inquiry, and it is likely that by this month end, means October end, it will submit its findings to Goa government. The commission was constituted with intention to inquire into this matter and suggest and give recommendation to Goa government that how can this issue can be tackled. And it seems this commission has inquired into around 50 cases, and now it will submit its finding to Goa government. Mukesh Kumar for Prudent. 1985 तिळारी धरणाक जमीन गेल्ल्या दोडामार्ग तालुक्यांतल्या तिळारी गांवच्या थळाव्यांक साळांत पुनर्वसन केल्लें. मात 38 वर्सां जालीं तरी त्या लोकांक दिल्ली जमीन तांच्या नांवार जावंक नाशिल्ली. काल त्या लोकांक 1/14चो उतारो दिवन तांकां दिल्लो जागा तांच्या नांवार केल्यो. WRD मंत्री सुभाष शिरोडकराच्या हातान उतारे दिले. तुमची विस्थापन जे आसा पळय किंवा तुमचे आता पुनर्वसन जे म्हणटा तुमच्या हुकुमाचे ते मातशी वेगळे पद्धतीचे लक्षात राखून दिता हांव. हाका मुखार पुनर्वसन मंडळ म्हणपाचें ना, वसाहत म्हणपाचें ना. सुंदर शिवाजीची मूर्ती मुखार आसा. तुमचे मला सगळ्याचे आसले जाल्यार शिवाजीनगर म्हणाला. पुनर्वसन जे आसा पळय लक्षात घेतलें चांगलें आसा. आज तुमकां आतां तुमचे 180 धरून ते 500, 600, 700 पर्यंत स्क्वेअर मीटर जमीन जी आसा पळय जवळजवळ 210 कुटुंबांक सनद दिली होती. ही सनद म्हणजे जमनीचो अधिकार खूप महत्वाचा असतो. लक्षात घ्या. जमनीचा अधिकार आता आसा त्या कुटुंबा कडेन आणि भावी आपले कुटुंब जे आसता भुरगीं जे आसता पळय नातरां आसता त्याच्या खातीर हो अधिकार खूप महत्वाचा आसता. ताचे वेल विशय इकडचे जे आज सगळे सनद घ्यायला 201 फॅमिलीचे आज आम्ही 114 फॉर्म देणार. ते सगळेजण जे उपस्थित असलेले रोज माझ्या पाठीमागे राहिलेले 2014 पासून राहिलेले असतात. तसं जर बघितलं हा जो विषय होता तो 78-79 मध्ये तिलारी प्रोजेक्ट अप्रूव्ह झालेला होता. 80 मध्ये कन्स्ट्रक्शन सुरू झालं आणि तेव्हा या प्रोजेक्टची कॉस्ट होती 45 crores होती. जी कॉलनी झाली त्यात 125 लोकांनी इकडे घरं बांधलेली होती. मग तुमच्या इकडे काय काय अम्युनिटीज होते तुम्हाला पहिलं एक सांगतो. रस्त्याचे होते ते रस्त्याचे वगैरे कामं झाली. स्कूल होतं, ओपन गार्डन आहे, सभागृह आहे. सभागृह तर हल्लीच माझ्या वाढदिवसाला आम्ही फाउंडेशन स्टोन घातलेलं आहे. आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट मध्ये 65 lakhs करून तुमचा सभागृह होणार. राज्यांत स्ट्रॅटेजीक उद्देगीक गुंतवणूक हाडपा खातीर गोंय सरकारान 10 वांगड्यांची टास्क फोर्स कमिटी नेमल्या. टास्क फोर्स कमिटीचो मुखेली उद्देग मंत्री माविन गुदिन आसतलो. स्ट्रॅटेजीक इन्व्हेस्टमेंट उद्देगांक खासा सवलतीं खातीर टास्क फोर्स कमिटी अभ्यास करतली. उद्देगांक आकर्शीत करपी मार्गाचेर टास्क फोर्स कमिटीचो फोकस आसतलो. घेऊया एक लहानसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट.
कोलवाळे सेंट्रल जेलींत रावणाक लायिल्लो उजो जेलराच्या आंगलट आयलो. जेलींत माराण वा हेर ज्वालाग्रीय सामाना व्हरूंक बंदी आसात. मात जेलरांनी नेम खुट्याळाक लावन जेलीच्या वाठारांत रावणाचो पुतळो जळोवपाक परवानगी दिली. ह्या प्रकरणात 4 जाणांक सस्पेंड. कोलवाळे जेलींतल्यान आतांच एक ब्रेकिंग येयलें आमकां की जे कोलवाळे जेलींतल्यान 3 जाण जेलर आहा तांकां सस्पेंड केल्ल्या. कारण तेंचें अशें कळटा की जेन्ना दसरो आसलो तेन्ना दसऱ्या दिसा खूब कडेन रावणाक जळयतात. तसोच इन्सिडंट जो दसऱ्याच्या निमतान रावणाक जळोवपा खातीर जेलगार्डान जे फायरवर्क्स लागता हे भायल्यान भितर येवपा खातीर परमिशन दिलें आनी ते रावणाक जळोवपाचो भितर तांकां जळोवपाक परमिशन दिली म्हणून त्या 3 जाणांक जेलराक सस्पेंड केल्ले आहा. हेंच्या सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जातली आनी रिपोर्ट सबमीट जातलो. तो पर्यंत हे ऑफिसर सस्पेंडूच रावतले. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास चाडयांगडा हांव ओमकार फळारी, प्रुडंट मिडिया खातीर. गोंयच्या दर्यादेगांनी तोतयांचो उपद्रव बंद जायना. गोंयचे भोंवडेर आयिल्ल्या महाराष्ट्राच्या 2 टुरिस्टांक कळंगुटेंत तोतयांनी लुटले. पबात व्हरून खंय तांकां बडयले आनी लुटले म्हूण टुरिस्ट सांगता. बाउन्सरा कडच्यान बडोवन जीपे वयल्यान पयशे घेतले म्हूण टुरिस्ट सांगता. मजगतीं पुलिसांनी टुरिस्टांक लुटिल्ल्या थंय झाड घालून 2 दलालांक अटक केल्या. चवकशी चल्ल्या. बेकायदेशीर टाउट्सांचो कळंगुटे परत उपद्रव. महाराष्ट्राच्यान आयिल्ल्या 2 पर्यटकांक व्हरून बडयले आनी लुटले. कलंगूटमध्ये राहिलो आम्ही. कंपनीचं जे हॉटेल आहे ली मेरिडियन म्हणून कंपनीने बुक केलं होतं आमचं हॉटेल. आम्ही तिथे राहिलो 2 दिवस. 24 तारखेला आम्ही चेक इन केलं. संध्याकाळी फिरायला म्हणून आम्ही कलंगूट परिसरामध्ये गेलो. जय आनंद हॉटेल आहे ते सर्कलचे तिथे, आणि तिथे एक पब आहे जे आता रिनोव्हेटचं काम चालू आहे. आता काय आमचे अहमदनगर जिल्हा जो आहे तर त्या ठिकाणी कुठल्याही प्रकारचं पब वगैरे तशी काही पद्धत वगैरे काहीच नाही आमच्या इकडे. कारण आमची जी भूमी आहे ती संतांची भूमी म्हणून मानलं जातं. पब माहिती नसल्यामुळे आम्ही फक्त तिथे बाहेर जे मुलं होते UP आणि बिहारचे आय थिंक असावेत असा आमचा म्हणजे संशय नाही. 100% तेच लोक होते. गोव्याचं लोक नव्हते ते. पण त्यांनी काय केलं, आम्हाला पब दाखवायला म्हणून नेलं. आम्ही बोललो आम्हाला काही नाही याच्यामध्ये इंटरेस्ट नाही आहे म्हणून. पण त्याच्यामध्ये नंतर मग मागणं आमच्या असे बॉडी बिल्डर आले 4-5. आम्हाला दोघांना पण त्यांनी ढकललं आतमध्ये त्यांच्या केबिनमध्ये, नाही का. केबिनमध्ये ढकललं. आमच्यासारखेच आम्ही दोघेच नव्हतो, तसे आमच्यासारखे बरेच मुलं होते. म्हणजे 40 ते 50 मुलं होते. त्यांच्याकडे पैसे नसतानासुद्धा त्यांना मारहाण केली आणि फोन करून त्यांच्या खात्यावर पैसे मागून घेतले आणि ते पैसे त्यांनी त्यांच्या अकाउंटवरनं पण उकळवले. आता माझा कलिग जो होता हा गरीब आहे, म्हणजे माझ्यासोबत मी एकटाच येण्याऐवजी मी फक्त त्याला सोबत घेऊन आलेलो. ह्याच्याकडे कुठल्याही प्रकारचे पैसे नव्हते आणि मग माझा आणि त्याचा दोघांचे पण मोबाईल त्यांनी हिसकून घेतले. आम्ही गुगल पेचा पासवर्ड देत नव्हतो तर आम्हाला परत त्यांनी मारहाण केली. तर मला कमरेला मार लागलेला आहे, मुक्का मार लागलेला आहे. तर माझं गोवा स्टेट पोलीस आणि गोव्याचं जे सरकार आहे BJPचं सरकार, तर त्यांना होनेस्टली रिक्वेस्ट करतो CM साहेबांना, टुरिस्ट येतात इथे अशा प्रकारे जर लूटमार होत असेल तर याच्यामध्ये 100% गोवा राज्याचं नाव खराब होईल. हे म्हणजे लोक कोण आहे त्याचं आम्हाला माहिती नाही, पण याच्यामध्ये आम्ही पूर्ण दोषी गोवा गव्हर्नमेंटला दोषी ठरवतो आहे. कारण आम्ही महाराष्ट्रातनं आज ठीक आहे गरीब लोक आलोत आम्ही. जर आत्ता आम्ही अक्षरशः कलंगूटवरनं म्हापसापर्यंत आम्ही पायी आलो. आज आमच्याकडे अहमदनगरमध्ये जाण्यासाठी पैसेसुद्धा नाही आहेत. तर आम्हाला ते म्हणजे आम्ही दरवेळेस आल्यानंतर 2 व्हीलर घेत असतो इथं, जे 2 व्हीलर रेंटने वगैरे भेटतात. आणि प्रेसवाल्यांनी आम्हाला जाण्या येण्यासाठी 1000 रुपये आत्ता दिलेत आम्हाला. पण आमची कळकळीची विनंती आहे की असा प्रकार म्हणजे गोवा टुरिझममध्ये घडायला नको. मजगती टुरिस्टांक लुटले त्या जाग्यार पुलिसांनी धाड घाली. पुलिसांनी 2 जाणांक अटक केल्या. संतोष चव्हाण कळंगूट रावपी मूळ महाराष्ट्राचो आणि पृथ्वी पटोले हांकां अटक केल्या. पुलीस फुडलो तपास करतात. शेतांनी कनेक्टिंग रस्ते नासतनाच बिल्डरांक बांदकामां करपाक TCP खात्यान कोणाकूच बांदकामां परवानगी दिवचे न्ही. कळंगूटचो सरपंच जोसेफ सिक्वारा कळंगूटकारांक घेवन TCP अधिकारी मेरेन पावलो. TCP अधिकारी खंय बिल्डरांचे फोन घेता, सरपंचाक वेळ दिना. ग्रामसभेत इश्यू आयल्या उपरांत पंचायत मंडळाचे थळाव्यांक घेवन TCPक निवेदन. लो लाईंग फिल्डान हे करता आमचे
पुरयता मागीर विदावट एक्सेस तांकां बिल्डिंगांक एप्रुवल दिता हे सगळे प्रश्न आसले तांचे सो हे प्रश्न आसले म्हणून लोकांनी आमकां सांगलें की आयज हितून या रेप्रेजेंटेशन घेवन टावन प्लॅनराक मेळ्ळें आमकां टायम दिवना तेणें इतलो बिजी तो ऑफिसर बिल्डराचे फोन येयल्यार रोखडोच बिल्डराचे फोन घेता आनी आमी स्वता टीम फुड्यान रावन आमकां घेयना तुमकां प्रेसाक म्हणटा तेजो प्रेस काडिनाका आतां आमी कितें सांगता ताका टायम नासलो इश्यूज इतले आसा आमच्या कलंगूट गांवांत सो ग्रामसभा आमची जाली तितून ग्रामसभा मेंबर्सांनी एक डिस्कशनाक येयले इश्यूज आनी एक रेजोल्युशन पास केलें की हे सगळे इश्यूज जे आसा ते टावन प्लॅनर आसा त्याच्या नजरेक काडून दिवपाचे आनी ताका दाखोवन दिवपाचे बाबा जे कलंगुटीन जे चल्लां ते सद्या तरी खंय तर ताका स्टॉप करपाची गरज आसा आमी वचून तेणें पुलीस दवरल्या रेडी 10-15 पुलीस दवरले आमकां आनी ते सांगता की तो सांगता भितर मिडियाक भितर घेयना काय ताका भायर काड ताका इन्सल्ट पर्मिशन हांगा मिडियाक भितर घेयना तो आनी विचारलें एक्चुअली कितें तूं आतां एक्शन घेता तो म्हणटा आय विल स्टडी एंड लेट यू नो मजगतीं टीसीपी अधिकारी जयदेव हळदणकर म्हणटा आपल्याक उलोवपाक अधिकार ना पंचायतीन निवेदन दिला ताचेर विचार जातलो Panchayat people have come, they have given me the representation. I will go through that and I will discuss with my superior. Okay. I am not officially authorized to give any statement because I have not gone through. I have to discuss with साळगांव कोयरा प्लांटाक लागून सालमोणा झरीचें प्रदूषण प्रकल्पाचो संचालक दोतोर लेविन्सन मार्टिन्स म्हणटा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तपासूंक लायता कोयर व्हरपी गाड्यांक लागून खंय वाठारांत वास मारता शाळा आसा भुरग्यांक वासान वर्गांत बसूंक जायना साळगांव पंचायत मंडळ आनी थळावे संचालक मुखार पावले इशू तडीक लायता म्हण उतर कांयच रोडाचे कोणे कॅरूच घेवंक ना रोड करता करता म्हणून अजून करूंक ना जो ट्रॅफिक जाता हे एडिशनल जे कॅपॅसिटी वाडयल्या प्लांटाची तेका लागून एडिशनल गाडयो येता आनी ही कॅपॅसिटी हँडल करपाक ते रस्त्यांचेर जायना दुसरे म्हटल्यार ट्रॅफिक जॅम्स जेन्ना जाता स्कॉलाच्या टायमिंगाचेर भुरग्यांक त्रास जाता ज्यो गाडयो ट्रॅव्हल जाता ह्या रस्त्यांनी तेंचो वास मारता हेचेर ऑथॉरिटीजान कांय एक्शन घेतलेलें ना आनी आमच्या गांवांत 1-2 स्कॉलां ना खुबशीं स्कॉलां आहा प्लस सरावंडींग पिल्यान आसात मागीर तशेंच आमच्या सालिगांव एरियेन चर्ची आहा टेम्पलां सगळे क्लोज बाय आहा एका गार्बेजी पूण तो वास लोकांक सोसूंक जायना सालमोना एरियेंतले आमी आनी एक इशू हाडलेलो जी झर आहा कितलींच वर्सां जी हेरिटेज म्हटलेली आहा जी आमी प्रिजर्व करपाक जाय तें उदक आमचें पोल्युटेड जाल्लें आहा कितलींच वर्सां आनी तें उदक हे गार्बेज प्लांटाक लागून पिड्ड्यार जाल्लें आहा तशी आमी झर सालिगांव सालमोनी झर ते काडलो हांव ते झरीक एक टायम लोक आख्खो सालिगांवचो गोंयचो आउट ऑफ कंट्री आमी भुरगे येतात आख्खो सालमोचो वाडो त्या उदकाचेर डिपेंड आसलो कित्याक आमकां अजून मेरेन टील डेट उदीक येयना So those tankers which are coming inside the plant also will have to be cross-checked by the plant management, ensure that there is no leakage anywhere. Again, other concern was those vehicles which bring waste. They have to be up to the mark. I have issued notices to almost 28 panchayats to ensure to put those vehicles in proper order. Some of them have sought time. We will again check whether they are doing that. Then another thing was the leachate collection tank under the vehicles which bring waste here. So the plant will ensure that these vehicles are cleaned and sent back. Now there is no question of water from the plant going to the Salmona spring. So it is periodically checked. It has been checked by pollution board some time back. I'll ask them again now after since the monsoons have receded. Again we'll check up and see because Salmona spring water there is no question of water from the plant going to Salmona spring. नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या सप्तकात महापालिकेच्या नव्या बिल्डिंगेचे काम सुरू करता म्हण महापौर रोहित मोन्सेरात सांगता पणजेचे नुस्तें मार्केटूय खंय परत बांदपाक घेतले मार्केट डिझायनाचें काम सुरू केलां बाजारकारांच्यो हरकती आनी सुचोवण्यो आयकून घेवन फुडलीं पावलां उखलतले म्हण महापौर सांगता So now, as everyone knows, that fish market is not in it's in horrible condition actually. So I think the last time it was done is probably 10 years ago. So now we are working with some of the students from Architecture College and some of the professors over there to design a new fish market, one that can actually that the city deserves. So we're in the process now of approaching the vendors, asking them what difficulties they have, what are their requirements for the space. They have certain issues, like for example, the storage is an issue for them, then the drainage is an issue for them. So we're in the process of getting all of that done, and hopefully in the next year we should put in a proposal for renovation of the fish market. Okay, so
it will start by next year or? No, so right now we're still in the planning stages. The planning should take about 1 month. Then we'll have to draw up estimates, tender, budget, and everything like that. So we want to put approximately maybe 50 to 60 lakhs. We want to put into that thing. It will will be proper SS counters, that kind of thing. So the vendors also will have a nice place to sit. It won't be as dirty. It won't be wet all the time like it is now. Proper drainage also on the outside. That is what our plan is. So we had a meeting with the contractor also. Now we're deciding when to start. Now CCP, we have to, as everyone knows, our building is dilapidated also. And this building also, now we've gotten this building after basically 15 years. So now we need to move into, the CM has given us, Chief Minister has given us the sales tax building. So we're in the process of moving there. So once we move there and once certain procedures are followed, then we can start work on our building. So that also should happen by this month. This month will be something. This one means by November, let's say 10th or 15th of November, we should be ready to start. पॅरा एशियन गेम्सांत भारताची इतिहासीक कामगिरी आता मेरेन 108 पदकां मेळोवन नवो विक्रमी इतिहास घडयलो. 28 भांगरां, 31 रौप्य आनी 49 कांस्य पदकां भारतान जोडली. पदकां जोडून भारत मेडलाच्या टॅलींत 4थे सुवातेर. पदकां जिखपाच्या बाबतींतूय भारत 4थे सुवातेर आसा. पॅरा एशियन सर्तीचो आज शेवटचो दीस. ह्यो आशिल्ल्यो दनपारच्यो खबरो. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंट फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.